नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां. आयज आसा आमी स्वामी विवेकानंद हॉलान. हांगा आयज टायकांडो प्रसाद पॅन्थर टायकांडो कोचिंग सेंटर स्टार्ट जाल्लें आसा आनी प्रसाद कुणेकर हें नांव पर्वरीन सगळ्यांकूच खबर आसा. कितलेच वर्सां ते टायकांडो शिकयता पर्वरी वाठारांत. आमी तेंचे कडेन जाणून घेवया हो प्रिमायसीस स्वामी विवेकानंद हॉल आसा आनी ह्या हॉलान ते आतां कशें कितें पळयता, फुडलो तेंचो कोचिंग क्लास तो तेंकांच विचारुया. हा प्रसाद. हाय, नमस्कार. प्रसाद बाब, सांगा, इतल्या वर्सां तुमचें नांव पर्वरी वाठारांत सगळ्यांक खबर आसा. ऑलमोस्ट कितले वर्सां जाली तुमी आतां कोचिंग दिता टायकांडोची? ऑलमोस्ट 25 इयर्स क्रॉस जाली ह्या फिल्डान हांव आसा आनी जायत्या भुरग्यांक हांवें ट्रेन केलेली आसा आनी जायते भुरगे म्हाजे कडेन पयशे येता. ऑल गोवाचे भुरगे म्हाजे कडेन आसा, प्लस म्हाजे कडेन भुरगे ऑल ओवर इंडियाचे भुरगे म्हाजे कडेन कोचिंग घेता. जेन्ना तेंची शिफ्टींग आसता तेन्ना ते आपले मागीर शिफ्टींग आपले ट्रेन जावन ते मागीर शिफ्ट जाता. तशेंच प्लस म्हाजे कडेन अशे भुरगे आसा की ते बिजनसूय करता, कामूय करता आनी ते जॉयनूय येवन क्लासीसूय आपले सेल्फ डिफेन्साक, फिजिकल फिटनेसा खातीर ती येता. प्रसाद बाब, एक सांगा, स्वामी विवेकानंद हॉलूच कित्याक? आतां कशें आसा, मेन कितें आसा, आतां जायते लोकांचे कॉम्पिटिशन जाल्लेलें आसा आनी ते कॉम्पिटिशनाक अशें जाल्लेलें आसा की डे बाय डे तुका त्या बरोबर तुका कॉम्पिटिशनाक उबो रावचो पडटा आनी आतां अशें जाल्लें की ती प्लेसी मेळपाकूच खूब डिफिकल्ट जाल्लेली आसा. आनी ही स्वामी विवेकानंद एक प्लेस अशी बरी मेळ्ळी म्हाका की ती म्हाज्या मना पासून म्हाका लायक जाली ती आनी त्या हितून हांवें निर्णय केलो की तेंच्या मॅनेजमेंटाक मेळोन ही प्लेस घेवची म्हणून. सो ते म्हाज्या उतराक तेंच्यांनी मान दिवन ही प्लेस म्हाका स्वामी विवेकानंद म्हाका तेंच्यांनी टॅरसाचेर क्लास घेवपाक म्हाका तेंच्यांनी दिली. ओके प्रसाद बाब, एक सांगा, तुम्ही तुमचो स्ट्रक्चर कसो आसा टायकांडो? आतां बिगनर आनी आतां एडवान्स आसता स्टुडंट, तांकां कसो कितें स्ट्रक्चर आसा? आतां पळय कशें आसता, भुरगीं म्हाजे कडेन 5 एंड अबव भुरगीं म्हाजे कडेन ट्रेनींग घेता. सो कशें आसता तेंची एज कितें आसा? एज 5 एंड प्लस भुरगीं आसा. सो हांव 5 प्लसाचेर स्टार्ट करता. सो हांगा कशें आसा, एज पर तेंची एज आनी एज पर तेंचें अंडरस्टँडींग, एज पर तेंची फिजिकली मुवमेंट कशें आहा त्या प्रमाणे हांव तांकां ट्रेन करता. सो कितें आहा, एज पर द तिची बॉडी लँग्वेजा प्रमाणे म्हाका तांकां त्या प्रमाणे शिकोवचें पडटा की तांकां फोर्स करूंक शकना. एज पर तेंची अंडरस्टँडींग कशी आसा ती कॅपेसिटी पळोवची पडटा. त्या कॅपेसिटीची पळोवन म्हाका तेंचे स्टेप बाय स्टेप म्हाका तांकां स्टेप बाय स्टेप तांकां शिकोवचें पडटा. आनी तुमी एसएस आनी ट्रॅक कसो करता स्टुडंटांक? बरो बाबा स्टुडंट परफॉर्मन्स करता, सो आतां कितें आसा, बरो जर भुरगो तो डेली प्रॅक्टीस करता जाल्यार तेजी कशें आहा, बॅड वायज तेंची टॅक्निक्स आसता आनी तशी बॅड वायज तांकां ट्रेन करता आनी बॅड वायज तांकां ट्रेन केल्या उपरांत तेंचो हाय परफॉर्मन्स जाल्या उपरांत हाय लेवलाचे जी टॅक्निक्स आसता त्या लेवलाचेर तांकां ट्रेन करून तांकां वयर फुडें वचपा खातीर तेजे आनी कितें कशें ट्रेन जावपाक जाय आनी कशें चेंजीस करपाक जाय ही तांकां फूल इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसता आनी फूल ताका कोचिंग करून ताका रेडी केलेली. प्रसाद बाब, एक सांगा, आतां बिगनर स्टुडंट येता आनी टायकांडोच तेंच्या खातीर मोटिवेशन जावंक जाय खातीर तुमी कशें कितें पळयता भुरग्यांक आनी कशें कितें सांगता तांकां? आतां पळय कशें आहा, वर्ल्डान अशें कितें आसा, जायते मार्शल आर्ट्स आसा पण प्रत्येकाची एक चॉयस आसता. आपणाक बाबा खंयच्या मार्शल आर्ट्सान शिकपाक जाय आनी खंयच्या मार्शल आर्ट्सान इम्पॉर्टन्स कितें आसा हे जेन्ना तूं भितर एंट्री जाल्या उपरांत तुका कळटा त्या मार्शल आर्ट्सान कितें आसा आनी ह्या मार्शल आर्ट्सान कितें आसा. हे जेन्ना ताका कळ्ळ्या उपरांत ताका लायक जाल्या उपरांत आमी ताका त्या प्रमाणे आमी ताका ट्रेन करता. बरें प्रसाद बाब, एक सांगा म्हाका, आतां फर्स्ट आतां स्टुडंट येता, बिगनर येता तो व्हायट बेल्ट आनी फूल कंप्लीट जावपाक ताका मॅक्सिमम कितले वर्सां वयता? आतां एक्चुली पळोवपाक कशें आसा, डिपेंड ऑन तेजे स्टुडंटाचेर आसा. म्हणजे तो पिकअप्स कसो करता, तो आपले परफॉर्मन्स चेंजीस करून कसो दाखयता, तो डिपेंड ऑन द टॅक्निक्स ग्रॅब करून कसो प्रॅक्टीस करून तो कितले पर्यंत चेंजीस दाखयता त्या प्रमाणे तो बेल्टाक फुडें वयता. सो आतां कशें आसा, आतां ब्लॅक बेल्ट ते कोर्स करतलो जाल्यार कंप्लीट डिपेंड ऑन तेजी क्लास कसो अटेंड करून तो कसो परफॉर्म करता आनी कसो आपले टॅक्निकली चेंज जाता त्या प्रमाणे आमी मागीर डिसायड करता बाबा बेल्ट वायज बेल्ट एग्जाम आन्सर करून तूं फुडें ब्लॅक बेल्टाक कसो पावपाक जाय ही ताका मागीर
कंटिन्यू ताका ट्रेनिंग दिला. आनी प्रसाद बाब चडशे जर भुरगे हांगा स्वामी विवेकानंद हॉलान येवंक जाय त्याच्या कितें तुमी कशें कितें पळयता आनी कितें तुमी केलां? ओके. आतां कशें आसा आजकाल जायते गोश्टी वायट बऱ्यो गोश्टी घडटा पण आयज कितें आहा आमच्या कडेन लोकां कडेन जायत्यो गोश्टी म्हणजे कशें सेल्फ डिफेन्स कमी आसा, फिजिकली फिटनस कमी आसा. जायते लोक आतां कशे आहा रॉंग गोश्टी कडेन लोकांक अटॅक करता. आनी सेकंड कितें आहा आपल्या हे लायफान सेल्फ डिफेन्साची इतली गरज आसा की जेन्ना तुका लायफान कितें प्रॉब्लम जाला जाल्यार सेल्फ डिफेन्स आसा किंवा ती तुवें शिकलो जाल्यार फाल्यां सकाळीं तुजें लायफ तूं सेक्युअर तूं स्वताहून करूंक शकता. त्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता की जायते लोक आपले फिजिकली फीट उरपा खातीर आपले ट्रेनिंग घेवची आनी सेल्फ डिफेन्स तांकां मेळपा खातीर तेंच्यांनी प्रयत्न करचो की ते आपलें लायफ फुडें सेक्युअर उरपाक जाय. आनी प्रसाद बाब एक बरी गजाल तुमी सांगले की सेल्फ डिफेन्स वांगडा तुमी हाऊस ऑफ डिसिप्लीन पळयता त्याच्या बद्दल कितें फक्त 2 उतरां शॉर्ट? आतां कितें आसा खंयच्या मार्शल आर्ट्सान आसूं वो मार्शल आर्ट्स म्हणलें कितें एज अ सेल्फ डिफेन्स तुमी कितें आसा तुका तुज्या यू आर ट्रेन द बोथ मायंड एंड बॉडी बिकॉज यू आर when you train the mind and body you will get automatically self defense because if you don't have a self defense you don't have a technically ready for your life because the self defense कितें आसा तुका अशें तुका मेळटा की तूं एक पीस ऑफ मायंड तुजे डिफरंट स्टॉक्स डिफरंट तुका रिस्पेक्ट कसो दिवपाक जाय एडल्टाक रिस्पेक्ट कसो दिवपाक ल्हान भुरग्याक कसो रिस्पेक्ट दिवपाक जाय ताका हेल्प कसो करपाक जाय हे तुका ते सेल्फ डिफेन्सान जायत्यो गोश्टी हितून मेळटा. पण ते केन्ना जेन्ना तूं मार्शल आर्ट्सान तूं जॉयन जातलो तेन्ना तुका ते फर्स्ट थिंग म्हटल्यार तुका सेल्फ डिफेन्स सेल्फ कंट्रोल कशें करपाक जाय आनी सेल्फ डिफेन्स तूं कसो रावतलो हे तुका मार्शल आर्ट्सान जॉयन जाल्या उपरांत तुका कळटा. वन्स अगेन प्रसाद बाब कॉंग्रॅच्युलेशन तुमकां. आनी एक सांगात तुमचे पर्सनल विचारता तुम्ही कित्या खातीर मोटिवेट जाले टायकंडो? म्हाका ल्हानपणा पासून हॅबीट म्हाका लायक आसलें की एक मार्शल आर्ट्स शिकपाक जावो म्हणून. तर ती पयलीं पासून हांव पळयतालो जेन्ना हांव स्कुलान वयतालो तेन्ना बाकीचे मास्टर ते लोकांक शिकयतालो तेन्ना आमी भायर वचून रावन पळयताले. सो ते ल्हान आमकां लायक जालें की हितून कितें गेले उपरांत फिजिकली फीट उरता सेकेंड तूं सेल्फ डिफेन्सान तूं रेडी जाता आनी तुजें लायफ सेक्युअर उरता हे मायंडात थॉट्स धरून हांव तो फुडाकार हांवें घेतलो आनी हांव लायफान ह्या आज पर्यंत हांगा पावला. थँक्यू प्रसाद बाब तुमचो व्हॅल्युएबल टायम दिलो आनी बेस्ट भुरग्यांक एक बरी उदाहरण दिलें की कित्याक टायकंडो जॉयन जावंक जाय. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू व्हेरी मच फॉर युअर्स. When you shift your leg, from your to what? When you shift your leg, then the person will come down. See, this is very important. Shifting your leg is important. So this you sweep your leg in back side, and this is you throw in front side. So for example, grab so that from grab 1, you 2 here, 3 here, to what? Up.